एप्रिलाचे 30 तारखेर हांव गव्हर्नमेंट सर्व्हिसांतल्यान रिटायर जालो. विश्वजीत राणेच्या अंडर हांवें 7-8 वर्सां काम केलें. हांव डायरेक्टर आशिल्लो विश्वजीत राणे मिनिस्टर आशिल्लो. ताजे लागीं म्हजो खूब लागींचो संबंद आसा. इतलो हारामी, इतलो एटिट्यूड आनी इतलो सेल्फिश मनीस गोंयांत आसचो ना. हो मनीस गोंय काबार करूंक फुडें सरला. काबार केलें गोंयचें कांयच उरूंक ना. ताणें आपणाच्या हातान 3 हातियारां घेतल्यात. एक म्हणल्यार 39A, दुसरे म्हणल्यार FIR एनहेन्स करपाचो. 2 सर्क्युलर काढल्या ताणें आपणाकूच पावर दिवपाक. एक कमिटी आसा जी रिकमेंड करता FIR वाडोवचो म्हूण, आनी मागीर ती बोर्डाक वेता. बोर्डाचो चेअरमॅन तोच, बोर्डाचो मेंबर ताची बायल. हांगा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कशी जाता ती पळयात मोगाच्या भाव भयणाचो. आनी मागीर म्हणटा तो गव्हर्नमेंटाक वेता. गव्हर्नमेंट कोण? सेक्रेटरी, टाउन प्लॅनर, सेक्रेटरी, मिनिस्टर तोच. सो तो गव्हर्नमेंट म्हणून अप्रूव्ह करता, तो बोर्डाचो चेअरमॅन म्हणून अप्रूव्ह करता, आनी कमिटी जी पळय आसा ती ताची सेक्रेटरी चेअर करता. सो सगळो म्हणून घुसपगोंदळ गोंय खावपाचो हो जावन आसा 39A. दुसरो हातियार म्हणल्यार ताणें 2 सर्क्युलर काढल्यात आपणाक पावर दिवपाक, FIR वाडोवपाक. गांवांनी आमच्या विलेजांनी FIR मॅक्झिमम 60% दिवपाक शकता टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. तूं हें तर माग, तूं मागूंकूच जाय, रिजन कांय नाका. तूं फक्त मागता ते तो दिता. तूं 80% दिले, 100% दिले, बट फॉर अ कॉस्ट विच इज नॉट शोन. आणि तिसरे हातियार आसा एक्सेस रोड म्हणटा ताजे. एक्सेस रोडाचे डेफिनेशन अंडर बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन रुल्स म्हणटा टाड केला तो पाट, ताका आहा ते शोल्डर्स आनी टाड, आनी मागीर गटर्स. आख्ख्या संवसारांत पयले फावटी हांव हे डेफिनेशन चोयता. घाटरूय रोड जाता ते. तुजो रोड तर 3 मेत्र आसत, टाड कोण नासतना 1 मेत्र आसत, 5 मेत्र जाले, आनी गाटर 2 मेत्र, 7 मेत्र जाले. 3 मेत्राचो रोड पूण ते दाखयतात 7 मेत्र. हे करून हे तिनी हातेरां ताणें आपणावन गोंय काबार केला. आमी आतां क्रॉस रोडाचेर आहात. क्रॉस रोड जायत सारखे सेंटराचेर आहात. फुडें एक रोड, दाव्यान एक, उजव्यान एक, फाटल्यान एक. गोंयकार भावंदो आनी भयणांदो, आमी आतां आमचे चिंतप मातशें मोज झरोवपाचो वेळ पावला. होच तर मनीस परतो पावरान आयलो. 39A सोड, तो 39B हाडटलो. आतां पळयला तुमी सोशल मिडियाचेर तो ग्रीन कुर्ता घालून शेतां फाटल्यान आनीक आपण म्हणटा एक हें घेवन NDZ और NDA करता. कितें दोगोर शेतां हें तो NDA करता. शेतां आनी दोगोर नॉन डेव्हलपमेंटूच. थोडोसो जागो तो सेटलमेंट आहा तो अबाउट 10%, 90% इज एग्रीकल्चर एंड माउंटेन्स एंड हिल्स, ऑर्चर्ड्स. 5 to 10% सेटलमेंट आसतलो लोकांक दोळ्यांक उदक लावपाक. सो जो मनशाक 39A हाडून गोंय विकपाक टायम लागूंक ना, तो मनीस पोत्तो पावरार आयल्यार ताका 1 सेकंड लागचो ना NDZ आहा ते, NDA आहा ते डेव्हलपमेंट करपाक. सो आमी आज चिंतपाची गरज आहा की 39A स्क्रॅप करूनच जातले. बाब MLA विरेशान हांगा एजिटेशन केलें. सरकारान सांगले बरें तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीकूच 39A लागचे ना. कित्याक आख्खे पुराय गोंयांत कित्याक काडूंक ना? 39A हाचे अंडर ताणें शेतां कन्वर्ट केली, ऑर्चर्ड कन्वर्ट केली, हिल्स कन्वर्ट केले, आनी आतां बोबो मारता हिल कटिंग केल्यार आपण 1 crore फायन घालतलो म्हणून. विश्वजितान राणेन येवन सांगचे एक बिल्डराचेर ताणें 1 crore न्ही 1 पैसो फायन घाला जाल्यार. ताणें जो स्टेटमेंट केल्लो त्या दिसाक तावन आयज ताणें तर एक बिल्डराचेर फायन घातला हिल कटिंगाचेर, जाल्यार हांव पब्लीक लायफच सोडून दिता. आनी दुसरें सांगता 39A मोगाळ भाव भयणानो स्क्रॅप केले म्हणून जावचें ना. फुडले फावटी जे इलेक्शन आमी जिखून येतात तांणी डिसिजन घेवपाक जाय. 39A जे दिसाक जल्माक आयला ते दिसाक ते स्क्रॅप जावपाक जाय. ना जाल्यार कसलोच फायदो ना. गोंय कांय उरूंक ना. 39A गोंय काबार केला जाल्यार ते रिट्रोस्पेक्टिव्ह इफेक्टान स्क्रॅप करून गोंयचे कितें उत्तल ते पळोवपाक जाय आमी. असल्यो गोष्टी गोंयांत जावंक ना अशें ना. तुमकां आमच्या डिमॉलिश करपाक आख्खी असेंब्ली एक जावन सिद्धार्थ देवगोवाक प्रोटेक्ट केल्ले विथ रिट्रोस्पेक्टिव्ह इफेक्ट. हेच भाशेन विथ रिट्रोस्पेक्टिव्ह इफेक्ट 39A
कॅन्सील जावपाक जाय ना जाल्यार कसलोच फायदो ना. हे फावटी इलेक्शना वेळार जर तुमी चिंतनात जाल्यार तुमकां आनी चिंतपाक टायम मेळचो ना. ही जावन आसा लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी गोंयकारांक एकठांय येवपाक आनी आपलो फुडार आपलोच न्ही आपल्या फुडल्या पिळगेचो फुडार आपल्या हातांत घेवपाक. ना जाल्यार फाल्यां मागीर रडचें न्ही अशी आमची गोष्ट जातली. आनी गोंयकारा तूं खूंय गेलोलो खूंय ना कितें केलें रे काय ना आमचे फुडले पिळगेक कितें दवरला रे म्हाका खबर ना कित्याक हांव सुसेगाद आहा. ही गोष्ट आमची जावंक फावना. सगल्यांक तुमकां उलोवं मागता घरांतले भायर सरो नाकात. रस्त्यार येवपाची गरज ना. घरांनी बसून चिंतात फुडलो गव्हर्नमेंट तुमचो जावपाक जाय. फुडलो MLA तुमचो तुमचे आयकता तो जावपाक जाय. फुडलो सरकार गोंयचे पासत वावुरता तो सरकार जावपाक जाय. कोणाक निवडून हाडपाचे ते तुमची जबाबदारी. जाका तुम्ही निवडून हाडटात तो तुमचो लिडर तुमकां फावो जाता. मागीर रडून फावना. आतां आमकां टायम आसा सुमार 6 म्हयने आसात सारखे चिंतून डिसिजन घेवपाचे. हांव तुमकां अनेक सांगता जायते जाणांतले तुमचे कडेन पयशे घेवन दर एक वोटाक तर 10,000 दिले कित्याक सगळे कडेन पयशे हातात सगळ्यांनीच पयशे केल्यात. एक वोटाक तर 10,000 दीत 5 वर्सां ते हाजेर आसतात. 5 वर्सांक कितले पडटात 2,000 वर्साक 2,000 पडटात. वर्साक 2,000 पडले जाल्यार दिसाक कितले पडटात 365 डेज इंटू 2 आनी थोडे मायज 250 रुपयाक तुम्ही तुमचो वोट कोसियास विकता काय. 10,000 घेवन इलेक्शनाच्या टायमार तुमचे कोसियास 250 रुपया दिसाक घेऊन विकता काय. कित्याक जर तर तुम्ही असे विकले तुम्ही तुमचे कोसियासूच विकचे नात तुम्ही गोंय विकतात. कित्याक तुम्ही निवडून हाडल्यात ते मागीर गोंय विकून 250 रुपयांनी 250 कोटींनी 2,500 कोटी जोडटले. इतले सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता आनी तुमचे कडेन मागता गोंयकारांनो एकठांय जावात. जात सोडात कात सोडात तुमचे रिलीजन सोडात. गोंयकार मनीस म्हूण एकठांय जात ना जाल्यार आमी पुना भेट काबार.